बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सम्याच्या भडव्यांवर एक बरी कबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर विंकर बेसले. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. आपले सोम्याची साखर नमान मरिये तू कृपेन भरले सुमित येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचो पूत मुनी सलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती देवाची माई आम्हापासून विनंती कर. माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यापण घेतले आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्टाने कृसवर जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशी तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून आम्ही मागता त्यास ख्रिस्ता आमच्या सम्यामध्ये फात आम्ही महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देव गेल्या भडव्या मुझे रखण्या सर्गेंच्या दयेन मका दिलाय तुझ्या तब्येन उजमोत सोडाय मका राख संभाळणे सलय आमेन. ससना विषय दितांका ये सम्या आणि निरंतर प्रकाश संचेर फंकोंदी समाधान ती विषय घेऊन आमेन. श्रेष्ठ भडव्या सा मिंगेली आमच्या जुजात आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचे आणि पासांचे आड येऊन आमका आधार दी समी देव तंका फरमावून दी म्हणून परतून मागता आणि तू ये सर्गावयल्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडून संसारावर विस्तारल्या सैतानाक आणि त्याच्या हेरा खोट्या आत्म्या देवाच्या पदवीन यमकडा लुटून घाला आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जा. नमान मरिये तू कृपेन भरले सोमी तुझे सोव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमत येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये तू कृपेन भरले सुमित येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सगळ्या मिदिंबेर पड्या सक्रामेंता रूपार उंड्या रूपार आमच्या मध्ये येऊनच्या त्या जेजूक आम्ही आमच्या मध्ये स्वागत करूया. आमची तकली आम्ही भगवूया त्या सम्याक मान आम्ही देऊया. हालेलुया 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 हालेलुया. ये नमस्कार फवजल्या जेसू ये सर्व मान फवजल्या जेसू सर्व होगळा फवजल्या जेसू तुझ्या मुखार आमची तकली आम्ही बघावून तुका आम्ही नमस्कार करता तुका मान दिता तुका आज या दिसा आमची जिणी समर्पण देऊ आज आम्ही तुझी स्तुती करता
आज तुका आम्ही आराधन करता. तुका एकल्याकच आमचो देव म्हणून आम्ही मानून घेता. हांव आणि म्हजे घराणे आम्ही आणि आमचे घराणे आज तुझे आराधन करतले. आज आम्ही तुझे आराधन करतले. एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या खाणाचेर आणि उदकाचेर आशीर्वाद घालतलो. आज तू आमच्या खाणाचेर आणि उदकाचेर हे सगळ्या वर्सा तुवें आशीर्वाद केलाय. आज तुका आम्ही आराधन करता. आज तुका आम्ही मान बघयता. हालेलुया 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 रिया शियाराला बरा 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 रिया शियाराला बरा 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 हालेलुया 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 रिया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ria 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Luke chapter 2:14. महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मनवल्यात त्या मनशाक संसारी. महिमा देवाक अत्युन्नती आणि शांती देवाक मनवल्यात त्या मनशाक संसारी. महिमा देवाच्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक जो मनुष्या रूपी या संसाराक येयलो. मरियेच्या उधारी अंकारमायेच्या उधारी ताजो मोग वांटून दिवन ताजो मोग वांटून दिवन ताचे उतर जिवे उतर वांटून दिवन तो समी या सक्रामेंतांत हजर आसा. त्या सक्रामेंतांत असल्या जेजूक आमी आराधन करया. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Praise the Lord. Oh, come. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. परत एक पटी संग्या वडल्या तळ्यान. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
तळात गाऊया. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोन्ही हात वर उभा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. जिने या सक्रामेंटात असलेल्या जेजूक समर्पण देऊया. या वर्षाचो आखरेचो शुक्रार, या शुक्रारा ताच्या हजारपणांत आयिल्ली आम्ही भागी जावन आसा. ताच्या हजारपणांत ताणे आमकां आपण हाडल्यान तो देव आमचो मोग करता. तो देव आमचो मोग करता. आज त्या सोम्याची आम्ही आराधना करत असताना या वर्षाच्या अखेरच्या शुक्रारा त्या सक्रामेंता मुखार आम्ही दिबी मोडून असताना या सोम्याक आज आम्ही अर्घा दिवन पावू. Psalm 84:10 तुझ्या अंगणात कडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. तुझ्या अंगणात कडसो हो एक दीस. तुझ्या अंगणात कडसो हो एक घंटो. भायर काडच्या 1000 घंट्याच्या की चड वर्तो जावन आसा. वर्तो जावन आसा. भायर तावन मेळच्या की इतलीशी उदार देणी, उदार काकुळट, उदार कृपा तो आमचेर आज वळयते आसा, शिवरायते आसा. Psalm 85:12 सर्वेस्परुस आमकां सुख शांती दितलो आणि आमची भुंय आमकां पीक दितली. या सगळ्या वर्सा या सोम्यान आमचेर आशीर्वाद आमकां सुख शांती ह्या सोम्यान दिला. हर एका वाईटात विघ्नात निवारला. त्या सोम्याक आम्ही स्तुती करूंक फावो. त्या सोम्यान
आम्ही केल्या हर एका कामाचे आशीर्वाद करा. या वर्षा कितलीशी जणा तुम्ही मॉर्निंग मन्नाच्या या मागण्यान सकाळी जॉईन जाऊन एका दिसा तुमका नीज जाऊन एक मानना तो सोमी दिते असा हर एकल्या आम्ही आज ताका अर्का दिवन पाहू. परत एक पटी आज आम्ही सांगाता मेळोन परत दोन्ही हात वयर उबा एक घडी बोर सांगाता म्हणून घट्ट तळान स्तुती कर ताका आम्ही महिमा देऊया. हालेलुया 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 हालेलुया. एक घडी बोर आम्ही सगळी सॅक्रामेंट असल्या जेजूच्या मुखात आम्ही एका जाग्यार बसया. त्या सॅक्रामेंट असल्या जेजू कसो पळोवन रावया. आज अर्घा दिवचो दीस कित्याक हे सगळे वर्स त्या सोम्यान आमकां केरीच सोडवना. आज आमचे माईक अनम्यूट कर. त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवंक जाय की हर एक ताणे आमचेर वतल्या उपकारा पासत आमी तसो उपकार बाटूंक जाय. आमची जबाब जावन दी अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. भोव उमगळा सोम्यान जेजू. सख्रामेंतांत असल्या म्हज्या राया म्हज्या धन्या परत या वर्साचो आखरेचो शुक्रार पळोवचे भाग तुवें म्हाका फावो केला. त्या पासून तुका अर्घा दिता. या दिसा तुका अर्घा दिता सोम्या. देवत्या वर्सा हांव कुवेट आसलो. ह्या वर्सा तुवें तुजी विस्नार बेसांवां वतून तुजी काकळते या कॅनडा म्हणल्या गांवांत तूं हाडलाय. त्या पासून तुका अर्घा दिता. सोम्या हेर जाग्यार कठीण थंड आसा जाल्यार आमी आजच्या जाग्यार चड थंड नासतना आमकां तूं राखून व्हरता आसाय. त्या पासून तुका अर्घा दिता सोम्या. अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. सोम्यान जेजू. आमी ह्या गांवांत आयिल्ल्या वेळार आमच्या हर एका मेटांनी तुवें आमकां सांगात दिलाय. हर एक डॉक्युमेंटेशन आनी जें कितें प्रोसिजर जावंक आसा त्या हर एकान तुवें आमकां तुज्या दुतांक दान सोलोन वेलाय. आमकां केदीस सोडूं न्हय. आमकां हर एका दिसा सोलोन वेल्ल्या तुका अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. कितलेशा अवघडांतावन आमकां तुवें राखलाय आनी सांबाळलाय सोम्यान जेजू. त्या पासून तुका अर्घा दिता सोम्यान जेजू. सोम्यान जेजू. या गांवांत येवन म्हाका एक ड्रायव्हिंग लायसन्स दिले आनी चड लोकां लागीं उलोवंक तुवें म्हाका जाय आसले जाणवाय दिली. आज या गांवांत तुवें म्हाका नवें व्हेइकल दिल्ल्या पासून आनी सगळ्या तुज्या बेसांवा पासून तुका अर्घा दिता जेजू. अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्यान जेजू. तुमची अर्घा माईक अनम्यूट कर. तुम्ही भेटून दिया. मोगळा जेजू. गेल्या त्या वर्सा ह्या वेळी हांव कुवेट येवंक प्रयत्न करनासलें. मोगळा बाप्पा कितेंय अडखळ नासतना तुवें म्हाका ह्या कुवेट गांवांत येवन म्हजे हर एक कश्ट म्हजे हर एक विघ्नान वरान तुवें म्हाका राखून व्हेलें आनी म्हाका हर एक कश्टांत हर एक म्हजें गरज तुवें म्हाका राखून व्हेलें
आनी म्हजी वीज जावन आनी म्हाका एक बरें काम तुवें फाव केल्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दितां. Argani hogla tuka Argani samyan hogla Jesu. tuka samyan Jesu. म्हाका समयान जेजू हे वर्स मातशें तुवें म्हाका राखून व्हेले आनी म्हज्या सगळ्या कश्टां दुखांत आनी वरांत तुजे फुड्यान तुवें म्हाका आदार दिलोय म्हण हांव तुका अर्गां दितां. तशें जायते म्हजे कश्ट आयले, फायनान्शियली मस्त प्रॉब्लेम जाले जाल्यार तुवें म्हाका सांगात सोडूनाय. म्हाका आदार दिलो खंयचे वाटेन तुवें कोणा मारिफात दुता मारिफात तुवें म्हाका आदार दिलोय, म्हाका चलोवन व्हेले. तितले फुडें पुलिसाचे म्हाका प्रॉब्लेम जाले जाल्यार तांतूय म्हाका राखून व्हेले. देण्याचे कामाचे प्रॉब्लेम आसले तांतूय म्हाका राखून व्हेले. बरी भलायकी दिले, काम करून गटायन बोळ दिले, कृपा दिले, आशिर्वाद दिले, बेसांग दिले. तशेंच गांवांत म्हज्या बाबाच्या भुरग्यांक तांकांय तुवें कृपेन आशिर्वाद बरी भलायकीन दवरले. ते वर्स तुवें राखून सांबाळ व्हेल्ल्या खातीर आनी जायते तुवें उपकार केले, ल्हान व्हड उपकार केल्ल्या पासून जेजू म्हज्या गुंड्याच्या काळजाच्या खोलायांत हांव तुका कोटी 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 तुका अर्गां आनी होगळा दिता. म्हज्या सुम्यान जेजू म्हज्या अर्गां अर्गांनी स्विकार कर सुम्यान जेजू. आनी हे वर्स तुका समर्पण दिता. त्या तळायतून तेन्नाय तूं म्हाका राखून व्हरतले, सगळे म्हज्या गरजा आकांतान तूं पावतले. अरे मेटा म्हाका तुजो सांगात दितले म्हण आदी फुडें तुका अर्गां आनी वाकणी महिमा स्तुती अर्गान करता सुम्यान जेजू. अर्गां आनी होगळा Argani तुका hogla tuka samyan Jesu. Samyan Jesu. Galai karinaka argandia. Samyan Jesu haंव तुका काळजांत अर्गां दितां. म्हाका सदांच सकाळच्या वेळार मिसाच्या बलिदानान एकवटून रावंक बऱ्या टायमिंगाचेर म्हाका तुवें काम केलें जेजू. तुका काळजांत अर्गां दितां. तशेंच बरो स्पॉन्सर म्हाका तुवें दिले जेजू, बरो एम्प्लॉयर म्हाका तुवें दिले जेजू. तुका काळजांत अर्गां दितां जेजू. बस सत्ताना देंवताना सदांच तुवें बऱ्या भलायकेन म्हाका तुवें राखता आनी सांबाळलें जेजू. म्हणजे आतांच सुद्दां म्हाका सांबाळलें जेजू. कोणाक आपले बरें म्हाका सांबाळलें जेजू. सकाळच्या व्यक्ती वेळार 5:30 विसा वतना जेजू एकलीच आसता रोडार एक पुजे दिसताना म्हज्या मुखल्यान वचून दुस्मान गावून एक व्हेकलां स्टॉप करतात जेजू. तांचे तांतून म्हाका राखलें जेजू. तुका काळजांत अर्गां दितां जेजू. जेजू सदांच तुजे चरणांत एकवटून राव, मिसाच्या बलिदानान एकवटून राव. म्हाका आदार कर म्हण ह्या वेळार तुजे लागीं हांव मागता जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सुम्यान जेजू. Argani hogla Argani tuka hogla samyan tuka Jesu. samyan Jesu. बोमगळा सिम्यान जेजू हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. ह्या सगळ्या वर्सांत तुज्या विचित्र शक्ती तुवें आमकां दाखयली सिम्यान जेजू. सर्व आकांतान तूं आमच्या सांगात रावले. तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे, तुवें भासयल्ल्या प्रमाणे उज्याचो पागोर जावन तूं आमचे भोंवती रावलय. आमचे हितून पयस आसच्या एक सुरीन त्या भुरग्यां सांगात आमच्या तूं रावलय. हर एक घडये तूं तांकां पळोवन तूं तांकां राखून सांबाळून व्हरून आसलय सिम्यान जेजू. ह्या वर्सां आयिल्ले सर्व आकांत सगळे कश्ट तुवें सुम्या परिहार केले आनी कितें आमकां उणेपण आसा तें सर्व तुवें सुम्या भरती करून दिलें. वर्तो मागण्याचो स्पिरीट आमच्या काळजांनी आमच्या कुटुंबांत तुवें घाल्ल्या खातीर ह्या वर्त्या देण्या खातीर सुम्या पयलीं हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. सगळ्या वर्सांत बरी भलायकी दिवन शांती समाधान कुटुंबांत माया मोग हे सर्व तुजे मोगाची सर्व देणी तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर धन्य जेजू. आमी तुका काळजांत अर्गां आनी होगळाक दितां. Argani hogla tuka होगळा samyan तुका Jesu. Samyan Jesu. जेजू. सरेस्वर बापा आमकां ह्या वर्सा तुवें बऱ्या तरान सांबाळल्याक आनी मागण्याचे स्पिरीट आमच्या काळजाचेर वचून मागणे शिकयल्याक, मागूंक शिकयल्याक, आमच्या भुरग्यांचेर बेसांव घाल्ल्याक, कुटुंबाचेर बेसांव घाल्ल्याक आनी सारके मार्गदर्शनाक आमकां चलयल्याक सुमे जेजू तुका आमी अर्गां आनी होगलाक दिता. सगळे भलायकी पाड जाल्ल्या टायमार आमी तुजे थंय वंदून रावल्ल्याक सुमे जेजू तूं आमकां पावल्ल्याक सगळ्यांक बरी भलायकी फावो केल्ल्याक तुका आमी अर्गां आनी होगलाक दिता सुमे जेजू. आनी ह्या प्रत्येकान ह्या मागण्याचे पंगडाक क्रायस्ट द किंग ग्रुपाक सगळ्या पासत आमी मागता बरी भलायकी आनी आशिर्वाद आमकां सर्वांकी तुवें दिल्ल्याक तुका अर्गां आनी होगलाक दिता सुमे जेजू. अर्गां आनी होगळा Argani hogla तुका tuka Argani samyan hogla Jesu. tuka samyan Jesu. मोगळा जेजू, कामाक वेताना येताना तुवें आमकां राखून व्हेलय.
एक दीस हांव कामां थावन फाटीं येताना बसार थावन हांव उतरताना बस स्टार्ट जालें. म्हाका गुर्तूच जावना, पूण हांव बसा भितर पडटालें, पूण तुवें म्हाका राखून व्हेलें. ह्या सर विघ्नान वरांत तूं सदांच आमकां राखताय, सांबाळताय. हांव तुका काळजांत थावन अर्गां दितां आनी म्हाका ह्यो बरो एक मागण्यांचो ग्रूप तुवें म्हाका फावो करून मागण्याचे रूल्स कितें म्हणलें तुवें दाखोवन दिल्या खातीर हांव तुका काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू. अर्गां आनी होगलां तुका सोम्या जेसू. सोम्या जेसू, ह्या सगळ्या वर्सां ह्या मॉर्निंग मन्नाच्या मागण्या वेळार सबार टेक्निकल इश्यूज आयले जाल्यार तुवें आमकां सांडून घालोवनाय. हर एका इश्यूसांतल्यान आमकां भायर काड, आमकां एक नवी वाट तुवें दाखोवन दिलाय सोम्या जेसू. तशेंच आमी पयलें केवल झुमाचेर मागतल्या सोम्या, आतां युट्यूबाचेर आमकां हे मागणे प्रचार करूंक तुवें आमकां जाणवाय दिली, कृपा लाभयली आनी सोलोन व्हेलें. आनी ह्या मागण्या मुखांतर आमकां मात्र न्ही, कितलेशे जाणांक तुवें आपडलाय सोम्या, कितलेशे जाणांक तुवें गुण केलाय सोम्या, कितले जाणांचे समस्या परिहार जाल्यात, कितले जाणांनी ह्या मागण्या मुखांतर टेस्टमनी दिल्यात. इतले साक्षी ह्या जुमती मुखांतर तुवें केल्ले अजापां महिमा तुजी आयकोंक आमकां तुवें ती कृपा दिली आनी ते भाग आमकां फावो केले. आमी कांयच न्हय, आमी कांयच न्हय, आमी धूळ माती जाल्यार तुवें आमचो मोग केले. ह्या पासून तुका काळजांत थावन अर्गां दिता सोम्या जेसू. अर्गां आनी होगलां तुका सोम्या जेसू. सोम्या जेसू तुजी आमचे विनंती या मागणीच्या विनंती जायते बाबण्याक या मागण्याच्या ग्रुपान अशा पायसमते गेले, तांची जिवीत काळजां तुवें बदलले, तांकां तुजो मोग तांकां तुवें दाखोवन दिले. ते गोडसाणा पासून तांच्या काळजांत तुवें तुजो काकूत आनी दया तांचेर वचून तांचे कुटावन तांचे जिवीत बदलल्या पासून हांव तुका अर्गां आनी होगळां दिता सोम्या जेसू. अर्गां आनी होगलां तुका सोम्या जेसू. अर्गां आनी होगलां दिता बापा. सगळे वर्स तुवें आमकां दुखांत सुखांत तशेंच सदांच तूं आमच्या सांगात आसून तुवें आमकां राखलाय बापा. तुका अर्गां दिता. आनी म्हज्या पुताक 11 वर्सां तुवें आमच्या मुखार दवरलें, ताका तुका काळजांत थावन अर्गां दिता बापा. ताका बरी भलायकी दिवन राखून व्हर मागता बापा. सर वायटांतले आमकां तुवें राखलाय, तुका काळजांत थावन अर्गां दिता बापा. अर्गां आनी होगलां तुका सोम्या जेसू. अर्गां आनी होगलां तुका सोम्या जेसू. आमचे कोंत आमी भायर काडया, जाता जाल्यार दिंबे पडया. दिंबेर पडोन या कोणाक बसोंक दिंबे पडोंक जायना, बसया आनी सांगाता मेळोन हे दैवीक कुर्सुतेस विशेषरान मागता आसतना येवचे हे मुखलें वरस आमी आदी फुडेंच त्या सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया आनी येवचे वरस आशिर्वादाचे जावं दी आमकां. आज ह्या मुखल्या वर्सा आमी ताच्या मोगान आनीकय गुंडायन कसो मोग सांगूंक आमकां जाय आसली कृपा फावो जावचे पासून आमी मागया. सत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, जेसू ख्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, जो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भीं संभवलो, अंकुरान मरियतान जल्मालो, कालतनी कसले, ताका क्रुसार जडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देव बापाच्या उज्याक बसला, थंयतान जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुक्ती करूंक तो येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बक्षाणे, कोडीचे जिवनपण आनी सासणांचे जिवीत. आमेन.
आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमका येऊ, तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव. आमच्या ग्रास आमकां दे आनी आमी आमचे चुकले नियम बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोवप आनी आमकां चालणे पडचे नाका पण त्यांतल्या आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले ईश्वर तुझे सुवास आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले ईश्वर तुझे सुवास आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगेन मरे दावाचे माया नमान मरिये कृपेन भरले ईश्वर तुझे सुवास आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगेन मरे दावाचे माया महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. शासनाच्या बाप्पा हाव तुका भेटयता तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या समयाने सर्वंतराज जेजू ख्रिस्ती कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पत्क्यांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्क्यांच्या फरकपणापासून बहुमगळा जेजू सक्रामेंटात सरल्या मुझ्या सम्या मुझ्या राया या पहिल्या कणान तुझ्या हातान भेटवून दिता विशेषरान या अलैन रसला हर एका तुझ्या भुरग्यांक हर एका दिसा या भुरग्यांक तू सांगत आहे तुझ्या हजरपणांत विशेष हर एका तुझ्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद घाल. तांच्या जिवितांतले हर एक खटकळ अडचण तू पयस कर. तांचे जिवीत कम्प्लिटली आवयच्या गर्भांत येदमुशेचे मुखले जिवीत तुझ्या आमलेक रक्तान कम्प्लिटली माताच्या केसांत पायाच्या नक्षापर्यंत दोन नितळ कर. हर एक जे कितें तांच्या जिवितान अडकळ आसा अडचण आसा भानप आसा हर एका सुटखाला भय सोम्या जेजू तुझ्या स्पिरितान या तुझ्या भुरग्यांक भर. तुझ्या स्पिरितान या भुरग्यांक चलय. या मोकल्या दिसांनी तांच्या जिवितान तुझी मांडावळ तांणी जडा जावं. तुझ्या मांडावळ प्रमाणे चलोवंक तुझ्या उतरा प्रमाणे चलोवंक काहीच दांटोन पडनातल्या परी तू तांकां चलन भर. आत्मिक ग्रेस्त खायन ह्या तुझ्या भुरग्यांक भर. जेजू तुझ्या पवित्र आनी भळवून नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. सगळे दादले सांगाता म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावा मरिफात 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 ससनाच्या बाप्पा तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या समया आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची आमच्या बहुमगळा समया या दुसऱ्या कणान तुझ्या हातान समर्पण दिन मागता समया विशेष रान हर एक कामाच्या समस्या असल्या फायनान्शियल प्रॉब्लेम असल्या विजाच्या समस्या असल्या कितले जण परगावा कसं प्लॅन करणार कितले जण परगावात विजा अप्लाय केला एजंटाक अप्रोच केला समया तांची सगळ्यांची वाट उक्ते जावचे पसत काम नातल्या बरें काम मेळचे पसत कोण कामार आसा तांकां बरें प्रमोशन मेळचे पसत इन्क्रिमेंट मेळचे पसत कितले जणांचे सांबाळ मेळनासतना कितले जणांचे स्टक जाला सांबाळ सगळे तांच्या हातान मेळचे पसत कितले जणांची इंडेमिनिटी मेळटेत ना सोम्या जेजू तांकां तुझ्या समर्पिता सोम्या तांच्या जिवीत जे कितें गरज आसा तू जाणाय सोम्या जेजू काही अडकळ आसा तू जाणाय विशेष तांकां तू फावो कर तांकां तुझ्या आशीर्वादांनी भर म्हणून जेजू तुझ्या पवित्र बळवून नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. सगळं सांगता म्हणून आमच्या सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा
जेजूच्या कठीण कठीण कष्टाच्या कष्टाच्या पशामध्ये कशावामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या कष्टाच्या पशामध्ये पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या कष्टाच्या पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या कष्टाच्या पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या सगळ्या कष्टाच्या संसाराची पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण जेजूच्या कष्टाच्या पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा. शासनाच्या बाप्पा हाव तुका भेटे मगाच्या पुताची सम्या आणि सर्वंतरा जेजू पुताची कूड आणि रगत आणि देव आमच्या पत्कांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्कांच्या परीक्षणापासून बहुमगळा सम्या या तिसऱ्या कणान भेटून दिता विशेष कितल्या पिढी असतात आमच्या मध्ये त्या हर एका पिढी असतात आमच्या समपिता कितल्या पिढी असतात आमच्या मागोक सांगला कॅन्सर पिढ्यान कष्ट नसतात सम्या तुझ्या आता समपिता कठीण ताप तुझ्या आता समपिता जॉन्डिस जाऊन करो ट्यूमर झाला सिस्ट समला डॉक्टर विशेष आग्नेलो मिळ्या बरिया तुझ्या समपिता ऐकन मिळ्या बरिया समपिता रिहान आणि ऐडन मिळ्या बरिया समपिता कॅल्विन मिळ्या बरिया समपिता सम्या जेसो तुझ्या हातान समर्पित सिल्विया म्हणल्या एका कॅन्सर पेशंट समर्पिता देवा आज कितले ना हॉस्पिटल सिरियस असतात तांकां समर्पिता नोईल म्हणल्या एका भावाक डायलिसिस करू सांगला क्रिएटिन लेवल हाय झाला देवा तुझ्या आता समर्पिता ताची काकुळत कर दया दाखय देवा ताजे कुटुंब तुझ्या बायलेक तुझ्या भुरग्यांक समर्पिता देवा तुझ्या कुशे प्रमाणे तुझ्या उतरा प्रमाणे सखी वाट तांकां तू दाखोवन दी देवा आज कितले जण सर्जरी आसा म्हणा डॉक्टर सर्जरी करजे म्हणून सांगला देवा त्या हर एकले आमच्या समर्पिता देवा तांची काकुळत कर म्हणून तुझ्या नावान मागता जेजूच्या नावान मागता आमेन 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 जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाद आमच्या सगळ्या संसाराची जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाद आमची आणि सगळ्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशावरी फाद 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 शासनाच्या बाप्पा हाव तुका भेटे जाती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेसू ख्रिस्ताची रगत आणि देवपण पत्कांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्कांच्या परीक्षणापासून बहुमगळ्या सम्या या सौत्या कडान तुझ्या हातान भेटून दिता आमचे कुटुंब आमच्या भुरग्यांक विशेष समर्पिता सम्या जेजू आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या कुटुंबाचे तुझा आशीर्वाद घाल जकारिया टोल्टन मागण्याचो आणि दयेचो आत्मा आमच्या कुटुंबाचे दबय जकारिया 2:9 आमच्या भोवतणी आमच्या कुटुंबाभोवतणी उज्याचो फागोर जावन तू राव एक्झोडस 14:14 तू आमच्या विरोध येवच्या हर एका सत्ते विरोध हर एक वाईटा विरोध हर एक अडिक्शना विरोध हर एक दुश्मन खा विरोध हर एक नामबोक्सना विरोध हर एक कन्फ्युजन विरोध सम्या जोजोन आमका जैत जोन दे सम्या जेजो दय जोन दे सम्या जेजो विशेष आमच्या कुटुंबात तुझे शांती समाधान वस्ती करू दे म्हणून विशेष रान तुझ्या नावान मागता आमेन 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 सगळं सांगता म्हणून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर बाप्पा
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या जेजूच्या कठीण कठीण कष्टांच्या कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या जेजूच्या कठीण कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये पाड. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर बाप्पा. ससनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता ही मोगाच्या पुताची आमच्या स्वामी आणि सर्वेंद्र जेसू ख्रिस्ताची आणि रगत आत्माने देव पडतो आमच्या पत्त्यांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्त्याच्या परिपणापासून आमचे दोन्ही हात आम्ही वैरू भार्या सक्रामेंत असल्या जेसू ख्रिस्त आम्ही पळवया. आमचे हर एक गरज मौनपणे त्या सम्याक समर्पण देऊया. जे किती तुमच्या मागणी असतात त्या सम्याक समर्पण द्या. आज कोण पळणार वेची असतात या दिसांनी कोण पळणार वेची असतात तुमचे पळीन त्या सक्रामेंत असल्या जेजूक समर्पण द्या. आयझाया 45 हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आणि लोंगडाचे आडांबे मोडून उडयतलो म्हणलो तो समी. विशेष तरान तुमच्या पळीनान तुमच्या संगात आसून तुमकां सोलन बरो दी. हर एका तुमच्या काळजाची आशा अत्रे ताच्या कुशे फरमाणे तुमकां फावो जावं दी. मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पासून म्हाका सर सगळे रिपोर्ट सक्रामेंत असल्या जेजूक समर्पण दिया. कुटुंब असल्या हर एकला समर्पण दिव्या. गावाची भलायकी बायलेची भलायकी सगळ्यो गरज समर्पण दिव्या. आमची सगळी आख्खी पवित्र सभा आमच्या भोवभोगें पाप सेवाक सगळ्या बिस्पांक खाडणीला या जागी भांग दरबणी सगळ्या लायकांक सगळ्या मिशनरी सगळ्या टीचरांक ले प्रिचरांक विशेष सरांक ब्रदर प्रकाशक आणि सगळी जमत आमची मागण्या जमत आमच्या मागण्या जमत सगळ्या सन्या काही मागणे किती जण युट्यूबाचेर पळयतात ह्या सक्रामेंतान भाग घेता असतात तांकां समयाचे तां भेटून दिवं. सांगात म्हणून गट्ट तळ्यान आम्ही म्हणया जेजूच्या कठीण आणि सगळ्या संस्त्राची सगळ्या संस्त्राची जेजूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संस्त्राची जेजूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या
संसाराची आकुलती बापा येसूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फार आणि सगळ्या संसाराची आकुलती कठीण कष्टाच्या पशावरी फार आणि सगळ्या संसाराची आकुलती जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फार आणि सगळ्या संसाराची आकुलती बापा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फार आणि सगळ्या संसाराची आकुलती जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची आकुलती बापा ये भगवंता देवा भगवंता आम्हाला आणि सगळ्या संसाराची आकुलती हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता संसाराची आकुलती हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता सगळ्या संसाराची आकुलती आमची तकली आम्ही बघूया सक्रमेंट असल्या जेसूचे आशीर्वाद आम्ही मागून घेऊया सम्या जेसू यो 11 हप्तो या वर्षाचो तुझ्या हजारपणान करसो तुवे या सगळ्या वर्षा आमच्या जिवितान केल्ले नियाळो आणि तुका अर्घा दिवंक आमकां कृपा लाभ मोकळ्या वर्साक आम्ही मेट दवरतना आणि की चड तुझो मोग करूंक तुझो अनुभव जोडूंक तुझ्या उतरान बळवंत जावंक आमकां तुजी कृपा लाभय O sacrament most holy, sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Sacrament most holy, sacrament divine, praise and all thanksgiving be every every moment moment thine. thine. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. विशेष Praise आज या समय